मडगांवकार मडगांवचो आमदार आणि एक शब्दात जरी सांगचे आशिल्लें की म्हाका ताचेर कांय संबंध ना कित्याक ताजे कावन्सिलाचेर हे जाल्लो आसा मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें. आमकां दिसून येता की ताणी एक फायनान्स कंपनी ओपन केली. प्रत्येक दिसाक 1000 तेणी फारीक करपाचे म्हणून जाता अशें म्हणून ताणी एग्रीमेंट सुद्दां सायन केल्लो आसा. स्टॅम्प पेपराचेर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा आनी थंय म्हणटा की प्रत्येक दिसाक 1000 फॉर 365 डेज तो ते इन्व्हेस्टराक फारीक करता. कित्याक जेन्ना एक टॅक्स पेयर आपलो ट्रेड लायसन्स एक थोड्या दिसांनी सपोज डिले करता जाल्यार ताका फायन पडटा. 25% फायन लायता आनी एक मनीस जो म्युनिसिपालिटीचेच पयशे घेवन धांवता ताका सोडप म्हणल्यार हें सारकें जायना. बरोबर आसा राधा कवळेकर एक्स काउन्सिलर, लालन पार्सेकर, एडवोकेट स्नेहल अंस्कर, कामिलो कामारा, रॉबर्ट वाज, लिंकन गोम्स, सुजाता पार्सेकर आणि आर्किटेक्ट कार्लोस ग्रेशर. मडगांव एक व्हडलो जो हे सध्या आवाज जावन आसा रिगार्डिंग ते 18 लाख जे सोप्याचे मिसएप्रोप्रिएट केल्ले म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफान. आणि जेन्ना मिसएप्रोप्रिएशन जालें मे म्हयन्यात ताजे उपरांत टील द 2 डिसेंबर ताका कसलोच अरेस्ट जावन नासलो आनी फायनली अरेस्ट जालो 2 डिसेंबर. आनी थंय पुलिसान एक स्टोरी सांगल्या. समजला आमकां स्टोरी म्हणपाक पडटी एक्युजाचे तोंडांतल्यान बरें सांगलां आसतलें पूण ते म्हणटा की ताका रेल्वे स्टेशनार दवरलो म्हण. आनी फाटले 6 म्हयने 5-5.5 म्हयने तो महाराष्ट्र कर्नाटका भोंवत आशिल्लो आनी स्टेशनार न्हिदतालो. तुमी सगळ्यांक पळयला ताका, सगळे मडगांवकारान त्या स्टाफाक वळखता. आतां पुलिसान हें इन्व्हेस्टिगेट करचें म्हण आमची एक इच्छा आसा की 6 म्हयने वा 5.5 म्हयने तो जेन्ना हे स्टेटीसान त्या स्टेटी भोंवतालो जाल्यार ताका पेमेंट कोण करतालो, तेगे जेवणा खाणाचे बंदोबस्त कोण करतालो हेंवूय मातशें सोद घेवचें म्हूण. कित्याक ही काणी अशी म्हूण सगळ्या खबर आसा सांगपा म्हळ्यार कोण मडगांवकार तर बिलीव जायना आनी हातून कोण तरी ताका प्रोटेक्ट करता अशें म्हूण सामकें सिद्ध जाता. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की प्रोटेक्ट करता आजच्या दिसा पासून आमी एक्सपेक्ट करता की मडगांवकार मडगांवचो आमदार आनी एक शब्दात जरी सांगचें आशिल्लें की म्हाका ताचेर कांय संबंध ना कित्याक ताजे कावन्सिलाचेर हे जाल्लो आसा मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें ताजे कावन्सिलाचे अंडर. सो ताणें आज पासून इवन ते धोल उपरांत सुद्दां ताजें एक उत्तर ना जालें. आनी अशें आमकां दिसून येता की ताका फक्त हाडला दवरला रोखडे आनी 2-3 दिसान ताका बेल दितले आनी तो सुट्टलो. फायनली हे पयशे कोण रिकवर करतलो हाजेर कांयच हें आसपाना. सो हें आमकां खंय दुखता. आतां आमचो डिमांड कायम उरतलो. आमी जाय जाल्यार मुखार देखून आमी हें करतले की हे रिकवर जावचे सारकें कित्याक फायनली हे टॅक्स पेयराचे पयशे. आतां जेन्ना हे कारस्थान चालू आसा तेन्ना आनी एक हें पळय भायर सरता की हो जो स्टाफ आसा गव्हर्मेंट सर्वंट आनी एज पर कंडक्ट रूल्स सर्वीस कंडक्ट रूल्स जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंटाचे सर्वीस सोडून ताका कसलोच रायट ना आनी दुसरे वेव्हार करपाक बिझनेस जावं आनी जॉब करपाक. आनी हांगा आमकां दिसून येता की ताणी एक फायनान्स कंपनी ओपन केली. एक फायनान्स कंपनी ओपन केल्ली आहा आनी ताणी इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या लोकांकडे इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या एक स्कीम तयार करून. आतां आमचे कडेन जे डॉक्युमेंट आसा ताणी रिसीट सुद्दां दिल्ली आसा. डायरेक्टर म्हणतो ते कंपनीचो तो डायरेक्टर अशें म्हणून ताणें रिसीट दिल्ली. आनी स्कीम कशी सपोज 1 लाख रुपया भरलो ताच्या ह्या स्किमीन जाल्यार 12 म्हयन्याचो लॉक इन पिरियड आसा. 12 म्हयन्याचो तेजे कडेन डेपोजीट उरता आनी 12 म्हयने जाले उपरांत त्या इन्व्हेस्टराक प्रत्येक दिसाक 1000 तेणी फारीक करपाचे म्हणून जाता. अशें म्हणून ताणी एग्रीमेंट सुद्दां सायन केल्लो आसा. स्टॅम्प पेपराचेर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा आनी थंय म्हणटा की प्रत्येक दिसाक 1000 फॉर 365 डेज तो ते इन्व्हेस्टराक फारीक करता म्हणून ही स्कीम. आतां जेन्ना लोकांक हे पयशेच मेळना जाले तेन्ना आतां लोक भायर सरपाक लागले की हाजेर आमकां हें दिवचें म्हणून. सो हें जें सगळें चालू आसा आनी हें 22 दीस इज बाय द वे 22 इन 2022 हो सायन जाल्लो. सो हाज्या पयलीं
हो जे कारस्थान जाता पळय हेजे तेज्या पयलीं खबर येता आनी कितलेशे असले लोक आहा ते आतां येतले समजना हाजे ऑफिशियली कंप्लेंट करपाक सो हे इतले आसून पयले सद्याक म्युनिसिपालिटीन आनी जे ताजे गॉडफादर आसा जे ताजे पॉलिटिकल गॉडफादर आसा ताणें ताका सांबाळलो फक्त सस्पेंशन करून टर्मिनेशनाच हात लावना पूण हे जेन्ना आतां इतलें येता की तेणी एक कंपनी ओपन केली हे फायनान्स कंपनी विच इज एगेन्स्ट द कंडक्ट रूल्स सेकंडली इवन असली फायनान्शियल कंपनी जेन्ना तूं स्टार्ट करता जाल्यार कितलीशी तुका परमिशन्स आसता दिस इज एन इकॉनॉमिक ऑफेन्स सो ह्या सगळ्या हेजेर तो कितले सुमार आमचे जे पॉलिटिशियन सपोर्ट करताले कितले सुमार ताका ताजे टर्मिनेशन जे आसा ते सांबाळूंक शकताले आमकां खबर ना आनी आमी पळयताले कितें पूण आमकां चड इम्पॉर्टंट की हे जे सगळे लॉसीस आसा ते पुलिसांनी पयले सद्या इन्व्हेस्टिगेट करचे आनी जाता ते भाशेन जे हे आहा ते सामके स्ट्रिक्ट इन्व्हेस्टिगेशन करून ह्या सगळ्यांक आनी फर्स्ट ऑन प्रायोरिटी म्हणटा म्युनिसिपालिटीचो जो लॉस जाल्लो आहा तो ताणी ताचे कडेन रिकवर करचो एक रुपया विथ इंटरेस्ट कित्याक जेन्ना एक टॅक्स पेयर आपलो ट्रेड लायसन्स एक थोड्या दिसांनी सपोज डिले करता जाल्यार ताका फायन पडटा 25% फायन लायता आनी एक मनीस जो म्युनिसिपालिटीचेच पयशे घेवन धांवता ताका सोडप म्हळ्यार हें सारकें जायना सो हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड कायम उरतलो टील द एंटायर मनी इज रिकवर्ड आनी आमकां सांगपाक म्हळ्यार चड हें दिसता की खंय तरी ताका प्रोटेक्ट करून हे पयशे बी सामके वाऱ्यार घालपाचे कितें तरी एक प्लॅन आहा अशें आमकां खंय तरी दिसून येता ह्यात सद्या एकट्यान आमकां शेअर केला हे डॉक्युमेंट समजलें कित्याक ते हांगाच मडगांवचे पुरती न्ही ते इवन रायट अप टू बांबोलीचे लोक सुद्दां हातून फसले आहा आतां हो जो कोण एग्रीमेंट धाडलो आहा तो इट इज फ्रॉम बांबोली समजलें दोनदा इवन तेजे बँक ट्रान्झॅक्शन बँकां पयशे धाडले ते 25 दिसां धाडले ते सुद्दां दिल्ले आहा ताणें आमकां 1,05,000 सांगपा पडटा एकदां 70,000 घातले आनी एकदां 30,000 नेफ्ट करून ट्रान्सफर केले ऑफिशियली समजलें आतां हे सांगता ते भाशेन कितले 25-30 दिसांनी सुमार आहा म्हणटा ते सो आतां ही एक स्कीम आसा आजूच एक सकाळीं सांगतालो इंट्रस्टिंग हें आयकपा सारकें एक म्युनिसिपालिटीचोच बरो म्हणजे फायनान्शियली सावंड नांव घेना ताणें सांगलें म्हाका की ताका सांगपाक लागलो की आपण इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस करता आनी कन्सायनमेंट नेली एक कितें 3 करोडां कितें कन्सायनमेंट येवपा आसा तें मातशें उरलां कित्याक थोडो पेमेंट बाकी आहा म्हण 85 lakhs पेमेंट हें आहा म्हण सो आपणाक 85 lakhs दी म्हण सांगता तो आनी तुका आपण 1 crore 15 lakhs एक्स्ट्रा दिवन 1 crore दिता म्हण सो ही स्कीम सुद्दां आमच्या म्युनिसिपालिटीचे इलेक्टेड पर्सन तोय जाल्यार बट फायनान्शियली सावंड ताका तो कावन्सिलर सुद्दां स्कीम दिवपाक लागलो म्हळ्यार पळय आतां म्हळ्यार हे आतां इन्व्हेस्टमेंट जालें घोडे आनी कितल्योश्यो स्कीम आसतल्यो तेगेले डिफरंट टायपाच्यो हय सो आतां एटलिस्ट म्युनिसिपालिटीचो वोटर लाग दिला वोटर लाग जे घेतल्या ते दिसा एक कोंतान केलें जाल्यार सो वोटर हजार पर डे 365 डेजान दिवपा पडला तेणें अशें जालें आतां तें खबर ना आतां कोणें ताका इन्वेस्ट करपाक चान्स दिलो जाल्यार एक्सपेक्टेशन करून की तितलो एमावंट आमी घेतलो आनी घोडे भायल्या भायर आनीकूय कितें करपाक मेळटलें अशें म्हण हय हाडलो आसतलो ताका कडेन आनी बेल दिवन घोडे परतून घालता आसतले थंय पूण हाजेर सामकें क्लियर दिसून येता की ताका खंय तरी पॉलिटिकल गॉडफादरान प्रोटेक्शन दिल्लें त्या खातीर तो पुलिसांक मेळनाशिल्लो 5-6 म्हयने आनी तुमी सगळे पळयलें तशें आतां म्हणटा तशें तो इतलो फीट आहा की खंय तो दिसना कित्याक जेवणा खाणाची खंय हें आशिल्लें कसलें स्ट्रेस आशिल्लें म्हण स्टेशनार न्हिदपाचें सारकें कित्याक कोणूच एक नॅचरल ह्युमन बींग सपोज स्ट्रेसान 5-6 म्हयने ह्या स्टेशनार त्या स्टेशनार रातचे न्हिदपाक पडटा जेवण सारकें ना जाल्यार तो असलें बारीक जावपाक जाय आशिल्लें तो आसा तसो बरो हेल एंड हार्टी